Hallelujah. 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 We praise you, our Father. You are the King of Kings and Prince of Prince. म्हजे सुरगीच्या बापा तुका गांधीतान दिन वाचता तुज्या मोगा पासा चोयतलो सापूर बायचो तुजो पूत हे संवसारान तुवें दिलो आमचो तुवें इतलो मोग केले मोगा खातीर आबा बापा तुका आमी आर्गां दितान दिन वाचता बापा तुमका आमी आर्गां आनी वाखाणटा हे वेळार कित्याक तूं आमचें सदांच आयकता म्हूण आमी जाणा बोंटणी लोकां पासत दिना म्हणचे खातीर न्ही पूण तेणी तुजे भावार दोच्या खातीर आमी अशें तुजें जिवें उतर उलयता आनी उलयतली आनी जिवी पदवी तेंच्या भितर येतली आनी स्वता विशीं तूं तांकां संस्कारले करतलो कित्याक तुजें उतर सदां सत बापा तूं सत जावन आसा बापा तूं अमोल जावन आसा तूं एकलो भोव पवित्र पदवीदार भोव वस्तो आमचो विरांकूळ पदवीदार बलिश्ट बाप सर्वशक्तीवन तूं सरीसपोर देव असो उलयलो आनी प्रिती आख्खी गाजली तुज्या एका सुत्रान तुजी भुरगीं तुज्या उतराक पालो करता याद करून तेणी तुजें उतर आपल्या जिवितान सोदोय तुजो पूत मोर जो तुज्या उजव्याक बसून आमच्या खातीर विनोदी करता भोव मान तेका वंदन आनी आर्गां म्हज्या सगळीच्या बापा तुका हांव दिन वाचता कित्याक तूं आमचें सगळें मागणें आयकता आनी तुजी आपुलबायची काकुतीची मोगाची आनी बलिश्ट दिश्ट आमचेर आसा तुवें आमकां विचना तुजे मोहिमे पासत पिडके तुका विस्वासी रावूं आनी तुका महिमा दिवं महिमा तुका आमच्या पुरवांचा देवा ससनी तुज्या नांवाक महिमा तुजी दवरीक रोचना तुका महिमा दिवं सासनाच्या सासना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया